जे इलेक्शन जालें तातूंत कोण सरपंच जालो? हां, सोनू अशोक नायक हे बिनविरोध निवडून सरपंच जाले. ताका अनुमोदन कोणी दिलें? ताका अनुमोदन प्रपोज केलें दामोदर नायक आनी सेकंडेड केलें अब्दुल एम रहीम खान. म्हणजे ताका डिक्लेअर केलो. विलेज पंचायत फॉर्म हाडून तांचे सगळ्यांनी एकठांय येवन नवे सरपंचाची निवड केल्ली आसा. ते म्हणल्यार सुनील नायक, दुसरें नांव आसा ताचें सोनू. ताचे सगळ्यांचे म्हज्या प्रिय मतदारसंघातले आनी विलेज पंचायतीच्या गोंयच्या सगळ्या नागरिकांच्या वतीन हांव ताचें मनापासून खूब अभिनंदन करतां. आभार व्यक्त करताना दामोदरबाब नाईक हे आपले सरपंच युनॅनिमसली त्यांनी एकठांय आज ही पंचायत मुखार व्हरपाक जाय ह्या अनुशंगान एकामेकाक तेंको दिल्लो आसा. त्या बद्दल आमचे उपसरपंच बाय तेच बरोबर प्रतिमा, तेच बरोबर आमचे मिताली, आमचे आदमबाब, हेचे सगळ्यांचे हांव खूब मनपूर्वक आभार व्यक्त करतलो. आनी एज अ आमदार म्हणून म्हजें सहकार्य ह्या विलेज पंचायतीक आसतलें, आशिल्लें आनी मुखारू आसतलें. सगळ्यांक खबर आसा हांवें केन्ना राजकारण केलें ना. आमी समाजकारणांतले भुरगे आनी हांवूय ह्या सगळ्या म्हजे टिमीक एंटायर विलेज पंचायतीचे मेंबर्स जे आसात तुमकां कशें कितें करपाक जाय तशें तुमी पंचायत मुखार व्हरची. ग्रामस्थ जे आसात ते ग्रामस्थांचे विचार जे आसात, ग्रामस्थांचे मागणे जे कितें आसात ते मागणे पूर्ण करपा खातीर आमच्या सरकारी जे प्रशासन जे आसा त्याच्या अनुशंगान मुखार वचचें. आनी म्हाका दिसता आमची मोठी जे ऑलरेडी दामोदरबाब नायक हांणी ऑलरेडी तें रिजोल्युशन घेतिल्लें आसा ह्या विलेज पंचायतीची एक नवी वास्तू निर्माण जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजोय प्रयत्न आसतलो आनी बाकीच्या सगळ्यांचो पंचायतचोय प्रयत्न आशिल्लो. तिवूय ह्या फायनान्शियल इयराक मुखार व्हरपाचें म्हजें आजचे ह्या सगळ्यांक म्हजें आश्वासन जावन आसा. आनी परत एकदां सगळ्या पंच मेंबरांक तुमची जी कितें कामां आसा जी पंचायत निधींतल्यान पूर्ण जावपाक शकना पूण खंय तरी आमदार किंवा प्रशासन किंवा म्हणजे गव्हर्मेंटाचो तेंको जाय पडटा थंय हांव तेंचे बरोबर सदां आसतलो अशी तेंचो ग्वाही दिता. परत एकदां सोनू नाईक हेंच्या मनापासून संपूर्ण गोमवासियांच्या वतीन आनी म्हजे सगळ्या प्रिय मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन अभिनंदन करता आनी जेका तेंको दिल्लो आसा तेंच्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. सगळ्यांक देव हात धर हात. सोनू नायक हो नवो सरपंच जाल्लो आसा. जशें आमी थरयल्लें की येणारो काळ कसो वयतलो आनी सरपंच कशें जातले त्या उतरा प्रमाणे आनी त्या अनुशंगान आयज आमी सोनू बाबाक सरपंच केल्लो आसा. सगळे पंच एकी कडेन रावून फुडें फाटीं कितें जालां जाल्यार तें विसरपाचें आनी एका नेटान बाब मिनिस्टर गोविंद गावडे आसा आमच्या बरोबर, धडाडीचो एक मिनिस्टर जे खंयचें काम कितें उरलें जाल्यार फाट करून करपाचें तो तेज्या फाटल्यान आमी रावतले आनी तेज्या आशिर्वादान ही पंचायत बरी चलतली अशें सांगताना मागीर दोन दिवस सकयता. देव बरें. आमच्या मिनिस्टर सराच्या मार्गदर्शना सकयल जे लोकांची जी हें आसा ग्रेवन्सीज आसा ते फुडें व्हरतले आनी सगळे एक कडेन रावून मिनिस्टराच्या सराच्या मार्गदर्शना सकयल काम करतले.